The rising number of cows roaming freely on the roads in Kurchurem and Sangem are a serious safety threat to both commuters and animals. By day and night, hundreds of cows are seen blocking traffic, sitting in the middle of busy roads, or wandering onto highways, leading to frequent accidents. These incidents are not only injuring motorists but also the animals themselves. Nighttime accidents have especially increased, with poor visibility and sudden encounters with stray cattle putting lives at risk. आता हे पळयात फाटल्याच्यान अश्यो गायो ज्यो रस्त्यार भोंवतात त्यो अशे गाड्यांक आपटून पडटात, मरतात आनी जेन्ना त्यो मेल्यो या इंजर्ड जाल्यो जाल्यार ताका पंचायत ना म्युनिसिपालिटी कोण पळयना आनी हे पळयात लोकांक स्वता येवन तांकां दोतोरांक आपोवपाक पडटा, व्हरपाक पडटा, तशेंच लोकूच स्वता तांकां पुरतात. आता हे जी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही म्युनिसिपालिटीची, पंचायतींची, पूण खंय तरी आपल्या रिस्पॉन्सिबिलिटीच्यान हे पंचायतीचे मेंबर तशेंच म्युनिसिपालिटीचे मेंबर्स खंय तरी धांवतना दिसतात, पळटना दिसतात. गोरवांचो त्रास म्हळ्यार असो की आतां हिंगा सारके स्ट्रीट लायट बी तेच नाही आनी गोरवां बरें रात बरो भोंवत्या रस्त्यार आनी कोण भुरग्यांक जे गाडी घेवन वयताय, मोटरसायकल घेवन वयताय ते आड्डोताय पडटाय. हांव कितले पाडे पडपा वचूं ती काकोड्यान ते गोरवां ते मुशी वयर सता ते दिसती बसो पडनाय, लायट फूल मारल्या दिसती पडनाय, ती सा फुड्यां पावतरी आनी पावस बी बरो मोठ्यान पडटा न्ही तियान दिसती पडनाय, तूं सा फुड्यां सा इतले क्लोज येतरी दिसती पडटाय. हिंग पळय आमगे सांगेर म्युनिसिपालिटी ते गोरवां धांवडावा म्हूण एकलो आसतालो, दोब घेवन बाळ वयता तो बियेरीची लात बांदून, आतां तोय दिसती पडना आतां. आनी म्युनिसिपालिटी खातीर गोरवां व्हरपाक कोणी धरपाक कोण तांकां बाबा गौशाला म्हूण बांदले ते घोडाले तांकां बाबा व्हरोनाय, ती थंय कितली भोंवत आसता सगळीं. Cattle pond owners Purushottam Vaishnav said he does not mind collecting all the cattle from the road, but he does not get any funding from the government for the daily upkeep, including funds for fodder. कितले वर्सां तुम्ही गौशाला घातल्या? 6 महिने झाले. आता आम्ही गौशाला ओपन केला पण कमीत कमी 4 महिने झाले. सध्या झालं की आम्ही आमकां गायो हाडपा जाय पण आमचे कडेन फंड ना आणि जे गौशाळेक फंड आसा पळय गव्हर्नमेंट म्हणटा की 3 वर्सां कंप्लीट जातकीर आमकां मेळटले, पण 3 वर्सां आमी ही गौशाळा आमी चलोवपाची कशी. आणि अशें आतां रस्त्यावयली गोरू तुम्ही हाडू शकता? हाडू शकता. अशें म्हणून लोकांची कंप्लेंट आहा, पंचायती कंप्लेंट आहा, म्युनिसिपालिटी कंप्लेंट आहा, आमी हाडटा, पण आमचे कडेन फंड जाय न्हू, तांकां हाडपा जाय, तत्तारो आहा, हे आहा, खर्च लेबर आहा. आता किती त्रास येता? तुम्ही आता पळयला की रस्त्यार जी गोरू भटकतात तांकां पळोवपी कोण ना, सो तुम्ही कितें करतात तांकां आनी कितें करूं जाय अशें सरकारान बी मदत? आतां आमी ती रस्त्यार जी भोंवता गोरवां तांकां आमी हाडपाक पळयता हांगा, पण आमचे कडेन फंड ना, कित्याक गव्हर्नमेंट आमकां सपोर्ट ना. पण जे कितें गौशालेक गव्हर्नमेंटाची जी स्कीम आहा पळय ते आमकां ताणें दिवची आनी ही आमी गौशाळा आमी चलयता. आता पंचायत म्युनिसिपालिटी तुमकां कळयता या तेंचे फंड्स जे बंद जाला ते खातीर? आमकां पंचायत बी आमकां फोन करता, पण आमी कॅपेबल ना, सो हांव जमाली गौशाळेक पळयता बाबा अशें आसा. सो कितें करपाक जाय म्हणटा तुमी ह्या गोरवां? कित्याक रस्त्यार जी संख्या आसा ती कमी करपा खातीर? कमी करपाक तांकां हांगा हाडपा जाय. कळ्ळें? समज ते रस्त्यार हांगा पावली न्हू, लोकांचे एक्सिडेंट जावपा ना, तांकां बी काय इंजर्ड जावपा ना. आमी पळयतात की केपें, कुडचडे, सांगे भागांनी रस्त्यांनी गोरवां अशीच भटकत आसतात, बसलेली असतात, जे येवपी वचपी लोक आसात, जे 2 व्हिलर खास करून तांकां सारके त्रास जातात आनी थोड्या लोकांक एक्सिडेंट बी जाल्ले आसा गोरवांक लागून आनी गोरवांय बी इंजर्ड जाल्ले आसा. आतां हांगा पळयात, हांव ज्या जाग्यार आसा ही एक गौशाला आसा, संगमपूर फाउंडेशन गौशाला ही, आनी हितूंत फक्त 4 गोरवां आसात. आतां हे जे पुरुषोत्तम वैष्णव जे आसा ते ओनर आसा, हे सगळें फाउंडेशन पळयतात, तेंचें म्हणणें आसा की सरकारा कडल्यान तांकां कांयच हेल्प मेळना आनी सपोज कितें समज हेल्प करपाकच जाय, गोरवां हाडून दवरपाकच जाय जाल्यार सुद्दां तांकां 3 वर्सां रावात म्हणटा एनिमल हजबंड्री. आतां हे खंय तरी अशें समज चल्लें जाल्यार जी गोरवां पळोवपी जे स्वता गौशाला ओपन करता, जे गौरक्षक म्हणून करता, पण तांकां जी गायो आसात तांकां हेल्प करपाचें मेळटलें कशें? आतां पळयात हांगा फक्त ते आपल्यान कशें जाता तशें तेणी हांगा हाडून दवरले आसा गोरवां, पण आनीक गोरवां आसात, हजारांनी गोरवां आसात ती रस्त्यांनी अशीच भटकतात आनी तांकां पळयतलो कोण? म्युनिसिपालिटी, पंचायत तर हेंची सारकें दुर्लक्षपणां दिसून येता, कारण ते तर कळयत ना हे गोश्टीक. कारण सपोज खंय एक्सिडेंट जालो या कोणाकय एक्सिडेंट जाल्यार आपल्या सॉर्ट आउट करूंक पडटा, गोरवांक एक्सिडेंट जालो जाल्यार थंयच्याच स्थानीक लोकांक ताका पुरपाक पडटा. अशें सगळी बेजबाबदारपणां हे पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी करतात.
पूण आतां समज अशे गोरक्षक सपोज ते गायांक हाडपाक सोदता जाल्यार सरकारान खंय तरी तांकां मदत करपाक जाय अशें पुरुषोत्तम म्हणटा. तशेंच बाकीचे जे लोक आसात ते खंय तरी सारके फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा हे सगळे गोरवांक लागून, कारण रस्त्यार रातचे ते सारके गाडयो ब्लॉक जातात रस्त्यार, आनी जी काळी गोरवां आसा ती रस्त्यार न दिसलेल्या कारणान खंय तरी एक्सिडेंट जाता. सो सरकारा कडेन हे जे गोरक्षक आसात तशेंच बाकीचे लोक रिक्वेस्ट करतात की जातीतले बेगीन गोरवां वयल्यान कितेंय तरी सोल्युशन काडचें जेणी रस्त्यार भटकोवपाक पडपाना तांकां गोरवांक, आनी तशें तांकां बरी सोय मेळटली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.